आता आम्ही असा सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक गोवा मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल एट बांबोलीम शिवा मोरेन एक कॉल दिल्लो। मोरे बाब कितें जालें? पळय कितें जाल्लें आसा न्हू, सगळ्या लोकांक खबर आसा की आयज गरमेक लागून लोक कसो तरमळटा। रस्त्यांचेर भायर सरपाक इतली गरमी जालेली आसा लोकांक आनी लोक भायर सरपाक सुद्दां सोदिनात। घरांतले आपले AC कंडिशनर कितें आसा सगळे ऑन करून लोक घरांनी बसता। पूण आमकां अश्यो कंप्लेनी जेन्ना JMCंतल्यान पेशंट जे ICUन एडमीट आसा, जे पेशंटांचे जे रिलेटिव्स भायर जे JMCच्या भायर बसता तेंचे आमकां फोन येतात, NGOंक फोन येतात, एक्टिविस्टांक फोन येतात हे इश्यू हायलायट करपाक। आयज सरकारान येदे व्हडले JMC हॉस्पिटल आसा, सुपर स्पेशलिस्ट ब्लॉक आसा, ह्या जाग्यांचेर आयज तेंचे AC जी आसा ती सारकी चलना। खुबशा वॉर्डांनी पळोवपाक गेल्यार तुमी वॉर्डांनी पळयतले जे डिलिव्हरी जालेली बायलो आसा तेंची धाकटी भुरगीं जी डिलिव्हरी वॉर्डांनी जेंकां शिफ्ट केल्ली आसा आयज गरमे खातीर ज्यो डिलिव्हरी बायलो आसा जाल्ल्यो बायलो आसा त्यो कितल्यो तरमाटा। तेंची मायनर भुरगीं जी आसा जाल्ली जल्माक येयल्ली 2 दिसाची 4 ते गरमेन तेंकां रावपाक जायना। प्लस ते ICUच्या भायर वचून पळयात तेंचे रिलेटिव्ह थंय रावतात, गरमेन तेंकां रावपाक जायना, तेंचे फॅन सारके चलनात। हे सगळे जर कॉन्ट्रॅक्ट कोणाक दिल्लो आसा, हांव रिक्वेस्ट करता विश्वजीत राण्याक त्या कॉन्ट्रॅक्टराक मातसो जागो करपाची आयज तुवें गरज आसा। त्या कॉन्ट्रॅक्टराक खंय तरी तुवें डायरेक्शन दिवचें की हे जे AC कंडिशनर्स आसा, तुजे जे फॅन्स आसा, तुजे ती मॅनेजमेंट जे आसा ते कुलींग करपाचें तुजी JMC आनी हे खातें तुज्या हातीन आसलेल्या कारणान तुवें हे सगळे जाग्यार वेवस्थीत उडोवचे। लोक आयज तरमळटाना JMCच्या भायर दिसता आमकां, वॉर्डांच्या भायर दिसता आमकां, जे तुमचे लॉबीज आसा थंय आमकां दिसता की लोक कशे तरेन तरमळटा। आयज पेशंटांक कशे तरेन त्रास जाता, जाल्ल्या भुरग्यांक कशे तरेन त्रास जाता, तुमी भायर पळयात थंय लोक कशे तरमळटा। आयज ह्या गरमेन हीट वाडलेल्या कारणान आयज गरमेचो लोकांक कितलो त्रास जाता। आमच्या परस जी दुयेंत मनशां जी भितर आसा तेंकां आयज कितें हो त्रास जाता, हो सरकारान विचार करूंक जाय। मातशें पुणी सरकाराच्या तकलीन गिन्यान येवपाक जाय आनी हे सगळे सारके करून दिवचे पब्लिकेची सेफ्टीक लागून।